नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. बऱ्या फुडारा खातीर लवचीक मुळाव्या सुविधांनी गुंतवणूक करप म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. आपतकालीन प्रतिरोधक मुळाव्या सुविधा ह्या विशयाक वयल्या 6व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत ते आयज उलयताले. आयज नवी दिल्लींत हे परिशदेचें उक्तावण जालें. ही परिशद फाल्यां मेरेन चलतली. आपतकालीन संकश्टाचें मोजमाप अर्थीक नदरेंतल्यान केलें तरी ताचें खरें लुकसाण व्यक्ती, घराबे आनी समाजाक जाणवता. नवे मुळावे सुविधा प्रकल्प आनी संकश्टा उपरांतल्या पुनर्बांधणी यत्नांमदीं लवचीकता आस्पावीत जावपाची गरज आसा हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. ज्या जाग्याचेर संकश्टाचो प्रभाव सीम हुपता त्या जाग्यार राष्ट्रांमदीं सामुहीक लवचीकता गरजेची आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पंचायती राज दिसा निमतान देशाक परबीं भेटयल्या. गांवगिऱ्या भारतांत बदल घडोवन हाडपा खातीर आनी लोकांच्या जिणेचो बरो दर्जो सुनिश्चित करपा खातीर मुळाव्या पावड्यार वावुरपी सगळ्यांची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केल्या. पंचायती राज संस्थाक घटमूट करपाक आनी लोकांच्या सपनांक पाखो दिवपाक सरकार वावुरतलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वामी गौतमानंदजी महाराज हांची रामकृष्ण मठ आनी रामकृष्ण मिशनाच्या अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्या खातीर तांकां परबीं भेटयल्या. समाजाक अदीक शाणपणां आनी करुणे खातीर स्वामी मार्गदर्शन करतले अशी आपल्याक खात्री आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हटलां. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रचारा खातीर गोंयांत 27 एप्रिलाक येतले. सांजे 7 वरांचेर दक्षिण गोंयांत सांकवाळ हांगा तांची जाहीर सभा जातली अशी माहिती भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार पल्लवी धेंपो हांचे स्टार प्रचारक म्हणटे ह्या सभेंत लोकांक संबोधीत करतले. ह्या सभेक 50,000 गोंयकार हाजीर रावतले अशी माहिती तानावडे हांणी दिल्या. पणजे भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. तशेंच रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियान भाजपाक तेंको दिवपाचें जाहीर केलां. गोंयांतूय पार्टीच्या फाटल्यान तेंको दिला अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज हवामान बदलाच्या म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर उजवाड घातलो आनी ताचे परिणाम आडोवचे खातीर रानां संरक्षणाची म्हत्वाची भुमिका अधोरेखीत केली. डेहराडून हांगच्या फॉरेस्ट रिझर्व संस्थेन आयज भारतीय रानां सेवा परिवीक्षाच्या दीक्षांत सुवाळ्याक राष्ट्रपती उलयताल्यो. मनीस जाणा जावन रानाचें म्हत्व विसरपाची चूक करपाक लागल्यात. मनीस हो पृथ्वीवयल्या संसाधनाचो फकत मालक न्हय तर संरक्षक आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. राष्ट्रपतीन आपल्या उलोवपांतल्यान प्रोबेशन अधिकाऱ्यांक रानाचें संरक्षण, सांबाळ आनी संगोपन ही 3 म्हत्वाची कर्तव्यां पार पाडपा खातीर उर्बा दिली. ही जापसालदारकी ते बरे तरेन सांबाळटले असो विश्वास राष्ट्रपती मुर्मू हांणी उक्तायलो. कोटक महिंद्रा बँकेन नवी क्रेडीट कार्डां जारी करपाचें तात्काळ थांबोवचें असो आदेश रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियान दिल्यात. एपेक्स बँकेन ऑनलायन आनी मोबायल बँकिंग चॅनलां वरवीं नव्या गिरायकांच्या ऑन बोर्डिंगाचेर मर्यादा घातल्यात. लडाखांत भारतीय सेनेन कारगिल पर्यटन विभागाच्या जोडपालवान कारगिल विजय दिसाच्या 25व्या वर्सुकी सुवाळ्या निमतान हेम्बोटिंगला दर्रे हांगा आर्गां ओपपी कार्यावळीचें आयोजन केलें. ह्या वेळार लडाख पुलीस अपर महासंचालक एस.टी. जंबाल हांणी सेल्फी पॉयंटचें अनावरण केलें. सुरक्षेच्या पयल्या वळेरेंत भारतीय सेना सदांच सगळ्यांच्या मुखार आसा अशें एस.टी. सिंग जमवाल हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हटलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावड्या खातीरच्या प्रचार आयज सोंपता. मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी देशभरांत जायत्यो रॅली करत आसात. ह्या खातीर 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या एकूण 90 मतदारसंघांनी मतदान शुक्रारा जातलें. छत्तीसगडच्या जांजगिरी चंपा लोकसभा मतदारसंघांत प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी भौशीक बसकेन उलोवप केलें. गरीब, तरणाटे, बायलां आनी शेतकारांचें कल्याण राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचें प्राधान्य आसा अशें मोदी हांणी सांगलें. तशेंच तांणी महासमुंद लोकसभा मतदारसंघांतल्या धामतारी शारांत भौशीक बसकेन उलोवप केलें. हाचे आदीं राजस्थानांतल्या टोक सवाई
माधोपूर लोकसभा मतदारसंघातल्या उनियारा हांगा वेंचणुकेच्या रॅलींत प्रधानमंत्री मोदी हांणी उलोवप केलें आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.